बागीवन पावलून तिमोथाक बरयलेलें पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्या, हें तुका बरोवच्या वेळार हांव तुजेशी बेगीनच येतलो म्हूण रावतां. पूण म्हाका लांबाय जायत जाल्यार देवाच्या कुटुंबांत मुणगे स्वताचो खांबो आनी बुन्याद जावन आसलोले जिव्या देवाचे पवित्र सोबेंत कशे भाशेन चलचें तें तुवें जाणो जावचें. दुबावीन वोट जावन आसा गूट आमच्या धर्माचो. कुडीन तो दिश्टी पडलो, सोत म्हूण आत्म्यान दाखयलो, देवदूतांनी पळयलो, विदेशांक पोरगोट जालो, संवसारान मानून घेतलो, वैभवान सोडून व्हेलो. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिन वाजता. सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. ताचेर संतोसतात ताणें ती नियाळची. सबाब, सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. मोहिमेवून देवान केलां तें सगळें लोकलोकीत पोरजोळीत. ताचे प्रमाणीकपण बाळता तोखता सदांकाळ. आपल्या विस्मितांचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पर माये मोगाचो आनी काकलुतीन भरलेलो. सबाब, सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. आपली भोक्ती करतल्यांक तो जेवंक खावंक दिता. आपलो करार सदांच मनांत दवरता. राष्ट्रांचे दायज आपले परजेचो हातांत घालून आपल्या कर्तृत्वांचें तिका बळ दाखयता. सबाब, सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती. सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक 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 जोय जोय सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक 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 जोय जोय. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत. तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्पराक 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 जोय जोय. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. कोणाक म्हूण ही पिणकीची मनशांक हांव सोर करची. ती कोणा सारकी? मैदानार बसून रावलोल्या भुरग्यां सारकी ती. आपल्या खेळा पंगडाच्या वांगड्यांक ती अशी उलो करतात. आमी तुमकां नाचपाची संगितां वेणूचेर वाजयलीं, पूण तुमी नाचली नात. आमी तुमकां विलापाचीं गितां गायलीं, पूण तुमी रोडली नात. तर जुआंव बातिस्त जेवण खाण चाकी नासतना आनी सोरो पियनासतना आयलो, आनी तुमी म्हणटात ताचेर देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवून आनी पिवून आयलो, आनी तुमी म्हणटात हो आसा पोटयो आनी बेबदो, दोन वसूलदारांचो आनी पातक्यांचो इश्ट. तरी देवाची जाणवाय वळखून तिची भुरगीं तिका साक्षी दितात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, तुका तारण मेळ्ळें. नियाळाक आदार. एका गांवांत एक सरकारी नोकरी करपी मनीस आसलो. तो जायत्या लोकांची कामां करतालो. तांचे कडल्यान लंच घेवन ताणें जायते पयशे केले. देखून तो रोखडोच पातकांत पडटालो आनी रोखडोच
संदान संस्कार जोडटालो. पाद्री जेजूच्या नांवान ताची पातकां बक्षितालो, पूण याज्ञीक प्राचीत दिता तें पाळी नासलो. कोणाक चड पयशांनी नागोयला तें परतून दी म्हणल्यार दिनासलो. हें आनी कसलें प्राचीत अशें तो मनान चिंतालो. जेजून जायत्यांक बक्षिली. तांतलो जाकेउस ताणें आपलें जिवीत नुसरलें आनी जायत्यांक आदार दिलो आनी फटयल्यांक दुपेत दिलें. आमी जेन्ना गरजेवंतांक आदार दिता तेन्ना जेजू आमची जायतीं पातकां बक्षिता आनी आमकां शांतीन आनी मोगान भरता. आमकां सगळ्यांक थारोन मेळटलें जेन्ना आमी जिवीत नुसरतले. पवित्र सभा आमकां जायते उपाय दिता. संदान संस्काराचो उपाय घेवन मिसांत वांटो घेवन मागणें करून गरजेवंतांक आनी कोण नासलोल्यांक आदार दिवन दुसऱ्यांक भोगसून आमचें जिवीत नुसरून दुसऱ्यांक थारोन दिवंक वावुरया. तर आज आमचो थाराव जावन दी संदान संस्कार घेवन जिवीत नुसरूंक वावुरया.